आज सकाळी सुमार 10 ते 11 वरांचेर नानेरवाडा पेडणे हांगा रावपी रेणुका रामा शिरोडकर हांच्या घरा जवळ जवळ 3 लाख रुपयांची 2 मंगळसुत्रां आणि 1,20,000 रुपयांची चोरी जाल्या. घरमालकान गृहमंत्र्याकडे आणि पेडणे पुलिसांकडे बेगोबेग चोरांक अटक करपाची मागणी केल्या. मारूया एक नजर आणि जाणून घेऊया नक्की घडले कितें ते. माझे नाव रेणुका रामा शिरोडकर. हांव रावता नानेरवाडा. हांव आतां सकाळी भुरग्यांक स्कुलान पावयले आनी तेचे उपरांत गंवाचो डबो केलो आनी हांव शॉपार गेली. आमचें शॉप आहा पेडणे. शॉपार गेली तेचे उपरांत घोव घरा येयलो डबो व्हरपाक. तो 9:30 जायसर घरा आसा. तेचे उपरांत आज हरसूं हांव बेगीन येतलें. आज मातशें काम आसलें म्हणून रावलें. एक 12 सुमार येता घरा जाल्यार दार ओपन आसा. आज घोवान म्हाका सकाळी सांगलेलें कितें की आज म्हाका लेट गेल्यार जाता, पूण लेट वयतलो. म्हाका दिसलो तो घरा आसा म्हणून. जाल्यार घरान भितर सरता जाल्यार लायटी पेट्टात, फॅन चालू आसात. हांव रुमान येवन पळयलें हे सगळे अशें केल्लेले आसले. सबन अशें करून आमचे भितर वस्ती आसलेले, पयशे आसलेले, भुरग्याचे ट्युशनाचे पयशे भरपाक वयता आकाशान तेचे पयशे भरपाक म्हणून काडलेले आसले. म्हाजी 2 गळ्यातली बारीक बारीक वकावलेली ती आमी काल वचोंक बान्या सरली म्हणून नाका म्हणूंक लागलो. हे पळय हितून दवरलेली नाका म्हणटकनी ते कॅन्सल केले. ते हांवें अशी खाटीपण अशें सारून दवरले अशें. मागीर म्हाका डावट मारलो. येतकनी पयलीं अशें हांवें ओपन करून बघलेले हे पावच हांगा आसले. हांगा कितेंच नासलें. मागीर ती फाटल्यान गेले पळयलेले. मागीर हांवें घोवाक फोन केलो आनी तूं खंय आसा? तो म्हणलो आपूण ऑफिसान गेलो. खरोच सांगतो ऑफिसान गेलो. तर आमच्या घरान चोरी जाली मरे. सगळे फोडले मरे. लॉक कातरून सगळे येयले. फाटल्यान मागिल्ल्यार ओपन, अख्खे लायटी ओपन आनी फाटल्या दाराक तेंच्यांनी कितें केलें आनी फाटल्या दाराक गेटीचे लॉक आसता ते जर फुडल्यान जर कोण येयले झप करून फाटल्यान येवंक फावना म्हणून तेणी कितें केलें बंद केलें आनी फाटसून आनी नळ आसा त्या नळापोनच चावी दवरून गेलो तो. आनी मागीर हांव भायर गेले. ते भुरगे थंय आसले रस्त्यार गाडी सारके करताले. तेंकां हांवें विचारलें तुमी हांगाच्यान कोण गेलो? ते म्हणले 2 जाण गेले गाडी घेवन अशें. मागीर हांवें पुलिशेक हें केलं. पुलीस येयले. पुलिशेन केली सगळी आणि सगळे कुत्रे सुण्यांक मिळ्यांक घेऊन येयले. तेंच्यांनी सगळे पळयले. ठसेकारांक आपयले. ते ठसे मिलान सगळे हें करून पळयले आणि आता तेंच्यांनी पुलिसांनी कितें तो दिसा देवळा जर आता जर अशी करता चोरी आमच्या रस्त्यात एक घरा येता वयता लोक सारको कितलोसो येता वयता अशी जर दिसा देवळा जर आमची चोरी केली आमची भुरगीं घरान आसता हांव तेंकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूंक ते वस्ती मिस्ती भुरग्यांक कितें केलेलें कितें करतलें हांव तेंकां लॉक करून वयता न्हू. भुरग्यांक कडेन मागता कितें बरी शिकयची अशी टीम हाडून तेंकां जाता तितले बेगीन धरपाचें. कित्याक आमची भुरगीं घरान आसता ती रावपाक सुद्दां आतां भियातली आनी म्हाकाय आतां रावपाक आतां डेरिंगच ना घरान. कितें ते मुख्यमंत्र्यान कितें ते करपाचें. भुरग्यांनी न्हू दिसा दिसतो आपले डॅडी कडसून माझे कडसून पयशे घेतले ते मिलेरान घालताले. ते मिलेर आमी काठीच्या पोना बॉक्सान दवरले. ते बॉक्स सायडीक आसले आडोसाक दिसा सो नासलेले. ते सायडीतली बेड हे सायडीन करून ते आमी फुडें धुकल्ले. ते मिलेर सो तेंच्यांनी कातरून फोडून भुरग्यांचे सगळे येयले. कांयच दवरूंक ना हेंच्यांनी. मुख्यमंत्र्याक पुलिसांनी तेंकां सांगता पुलीस स्टेशनाचेर तेंकां पियाक मी तेंकांय सांगता की तेंच्यांनी बेगीन आमचे कितें ते हें करून आमचे कितें बरे भशेन करून दिवपाचे. ते हें करपाचें आनी तेंकां पुलिसांक धरून पुलिसांनी ते चोरांक धरपाचे. इतले म्हाका न्याय दिवपाचो पुलिसांनी आनी म्हाजे वस्ती मिस्ती कितें केल्यात ना म्हटल्यार 4 जातले न्हू ते आतां बारीक बारीक सगळे धरून ते कितें ते म्हाका हें करूंक जाय जाता इतले तेंकां चोरांक बेगिना धरपाचे. पुलिसां कडेन इतलेच मागता. साधारण कितले जाले लुकसाण? साधारण तुका लुकसाण जातली न्हू 3-4 तरी जातली न्हू लुकसाण. 4 लाखाची कॅश येयली तुजी? कॅश येयली. कॅशच का आतां एजंट फाल्यां दिवपाचे आसलेले आमी ताका पयशे काडलेले आनी भुरग्याची ट्युशनाची फी भरपाची आसलेली ती आनी म्हाज्या मिस्टरान कॉयन हाडलेले एक 20,000चे कॉयन हाडलेले. चिल्लर नासता शॉपार म्हणून ते येयले आनी बारीक बारीक आसले सगळे येयले. पर्सी खाली केले. बायलांच्या पर्सीन आसतात न्हू कितें बारीक बारीक 4-5 पर्सी सगळे खाली केले. कांयच दवरूंक ना तेंच्यांनी. त्यात पर्सीन पयशे आसले ते 7,000चेच फक्त हांवें चेड्याक तबले करूंक जाय आसले म्हणून 7,000 काडलेले. ते फक्त 7,000 म्हाज्या पर्सीन आहात. ते तबले हाडपाक गेले ते कॅन्सल जाले. शॉप बंद. ते म्हाज्या फक्त ते 7,000 पर्सीन आहात ते तुटलेत घेवन गेल्ली हांव.